ॲक्च्युली ॲट लीस्ट 60 होती. तुझी कसली ट्रेड माझं ऑपरेटर ऑपरेटर म्हणा की ऑपरेटर म्हणजे रेडिओ सेट ऑपरेटर आणि टँक टँक ऑपरेटर हां. क्लिअर केले तुवें सगळें. हय. कितले भुरगे आशिल्ले गोंयचे? गोंयचो हांव एकटो आशिल्लो. एकटो आशिल्लो. बरें आसा. तो मागीर आठ जालो. टँक ऑपरेटर तो टँक ना टँक न्ही म्हळ्यार रेडिओ सगळें कम्युनिकेशन बीन सगळें मेळटा. कितें शिकलो? 12th सायन्स केलें. ते मागीर डायरेक्ट नमस्कार. आयज खूब मोठ्यो अभिमानाची गोश्ट आसा. आयज आमी आमचे मित्र सगळे साईश सुशांत नायक हो कामराळ रावपी कुडचड्या वयलो भुरगो. हेणें आयज आख्खे गोंयचे न्हय तर प्रामुख्यान कुडचडकाराचें नांव सामकें वयर काडलें आनी आयज आमची छाती म्हणटा तशी अभिमानान फुलून आयल्या. खूब उमेद दिसता आनी ताका कॉंग्रेच्युलेट करपाक लागून आयज हांव हांगा आयिल्लो स्पेशली. कारण आमी म्हणटा एक चिकाटी आसपाक जाय भुरग्याक. ही चिकाटी म्हाका दिसता देशभक्तीची, राष्ट्र प्रथम आनी देशाची सेवा करपाची जी चिकाटी आसता ती ह्या भुरग्यान आशिल्ली. आनी तेजी जर स्टोरी आयकली जाल्यार खूब गर्व दिसता आनी ताका तेजे जितले कौतूक करीन तितले कमी आसतले. तुमी जाणा आसतले आमचे देशाचे लाडके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन एक स्कीम काडिल्ली अग्निवीर स्कीम. ह्या अग्निवीर स्किमीच्या अंडर आयज तो आमच्या सेनान भरती जाला एज अ हे म्हणून ऑपरेटर म्हणून म्हणजे टॅक्निकल हितून तो आयज सिलेक्ट जाला ह्या अग्निवीर स्किमाच्या अंडर. तेजें शिक्षण 10वी म्हणल्यार तो कुडचड्यार आशिल्लो. 11वी-12वी तेणी सैनीक स्कुलान महाराष्ट्रान आंबोली म्हणटा थंय तेणी सैनीक स्कुलान आपली +2 केले. +2 11th आनी 12th केलें. तेजे नंतर ह्या स्किमीच्या अंडर म्हाका दिसता गोंयचो एकमेव भुरगो जो अग्निवीर स्किमी अंडर आयज आमच्या सेनान भरती जाला. आनी ही खरोखरच एक मोठी अभिमानाची गोश्ट आसा कुडचडकारा खातीर आनी संपूर्ण गोंयच्या लोकां खातीर. कारण आमकां देशाची सेवा करपाची प्रत्येकाक नशीब नासता की बॉर्डरीचेर वचोन आपले प्राण धोक्यान घालून देशाची सेवा करप हें सगळ्याचे नशिबान नासता. हें आमची जी म्हणटा आमी भारत मातेचें संरक्षण करप, रक्षण करप हें खंय तरी देवान आशिर्वाद दितकीर जाता. आनी हें म्हाका हो आशिर्वाद म्हाका दिसता देवान साईशाक दिल्लो आसा. कारण आमी प्रत्येक जाण आपले कर्तृत्वान आपले कामाचे थ्रू देशाची सेवा करपाचे आमी प्रयत्न करता. राजकारण जावं बाकीच्यो गोश्टी जावं खुबश्यो गोश्टी पूण स्वता फोर्सिसान सर्विसीसान रावन देशाची सेवा करप हें म्हाका दिसता एक खूब मोठें पुण्याचें काम आसा. हांव ताका साईशाक मुखाल्ली तेजी कारकीर्द जी आसा भारतीय सेना इंडियन फोर्सिसान तेजे खातीर हांव ताका शुभेच्छा दिता. देवान तेजी राखण करची आनी देशाची सेवा करपाक ताका ताकद दिवची, बळ दिवचें आनी गोंयचें नांव वयर काडपाक ताका बळ दिवचें. आनी तेणी एक निश्ठेन जें तेणी काम केलां तेजे खातीर हांव ताका परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करता. तशेंच आमी भारत सरकाराचें हांव अभिनंदन करता. श्री नरेंद्र मोदीजीचें अभिनंदन करता. गोंय सरकाराचें अभिनंदन करता. आनी हांव भुरग्यां कडेन तरणाटे भुरग्यां कडेन मागता की जेन्ना जेन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा ह्यो स्किमी ज्यो भारतीय आमच्यो सेंट्रल स्किम्स आसा त्यो प्रामुख्यान तांकां हें करपाचें तांकां आत्मसात करपाचें वा तांकां त्यो स्किमी अवेल करून घेवपाच्यो. कारण फायदो तुमी पळयला आसतले की आयज ताका ह्या फोर्सिसान सर्वीस मेळ्ळा. 4 वर्सां ताका तो सर्विसीन आसतलो. 4 वर्सां नंतर ताका विलिंगनेस दिवपाक मेळटा, अनविलिंगनेस दिवपाक मेळटा. सपोज कंटिन्यू करपाक जाय भारतीय सेनेन जाल्यार ताका कंटिन्यू करपाक मेळटा. सपोज कंटिन्यू करपाक नाका जाल्यार ताका आपले अनविलिंगनेस दिवन परत नॉर्मल लायफान येवपाक शकता. पूण जेन्ना नॉर्मल लायफान येतलो तेन्ना प्रत्येक सरकारी जॉबा खातीर तांकां प्रायोरिटी आसतली. ह्यो गोश्टी खूब म्हाका दिसता आयचे युवा जो वर्ग आसा आमचो जो यूथ आसा आमचे ते युथाक खूब बेनिफीट जातले की देशाची सेवाय करपाक मेळटली. सपोज तांकां दिसता ह्यो गोश्टी थोडी प्रत्येक भुरग्याक त्यो झेपना ज्यो कठीण आसा जाल्यार तांकां परत नॉर्मल लायफान येवपाचो जी ऑपॉर्च्युनिटी आसा ही आमच्या भारत सरकारान दिल्या, श्री नरेंद्र मोदीन दिल्या, भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान दिल्या. कळ्ळें. सो ताका लागून हांव ताका अभिनंदन करता. आनी
सगळे कुडचडेकारांचें नांव वयर काडलां हेजे बद्दल हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. थँक्यू. करपाची कशी पद्दतीन वाटचाल जी आसली तुजी आनी तुका कित्याक दिसतालें की आपूण सैनीक भरती जावचो म्हणून? सैनीक भरती जावपाचो म्हाका खूब पयलींच्यान दिसतालें, केजीच्यान दिसतालें जावचो म्हणून. आनी तेच्या खातीर म्हाका पेरंट्सान बीन खूब हेल्प केलें. आनी मागीर खूब म्हाका आतां बरें दिसता की जालो म्हणून एक फावटी ड्रीम कंप्लीट म्हाजो.